नमो नमः. सगळ्यांके नमस्कार. आज आयतारू ना शनिवार आज मग दिवसाच काउंट होता. आज शनिवार त्या दिवस हांव तुमकां मंत्रदीक्षे विशयान सांगिल्लें. मंत्रदीक्षित त्याग घेवंका आनी घेतिल्ल्यान कसलें करूंका त्या वट्टू सांगिल्लें. आणि त्या दिवस हांव तुमकां सांगिल्लें एक दिवस हांव तुमकां आशिर्वचना विशय सांगता स्वाम्यांक गेल्या पण म्हाका मनांत कल दिसता तें हांव सांगचें आसा. आफ्टर ऑल प्रत्येकागेल व्यू पॉयंट विंगड आसता. प्रत्येक लागेल व्यू पॉयंट विंगड आसता. तर म्हाका आशिर्वचना विशयान कल दिसता मोगल भावन कल आसा ती म्हणून हांव सांगता. आनी तूं मुगेल कले चुकील आसल्यार म्हाका व्हड्ड मनान एक क्षम करता म्हणून हांव स्वामीजी गेल्या पांय मुळान तूं सांगून घेता. स्वामीजींक वंदन करता आनी मग हांव आयचो एपिसोड सुरू करता. आमगेल गुरू आमकां आशिर्वचन दितात म्हळ्यार ते आमकां कल सांगतात पळय ते आशिर्वाद रुपेण आमगेल्या आंगांत म्हळ्यार आमी झाडाक उदक घालतना कशी ती माती ताण घेता तशी आमगेल्या भितरल्यान ते पुरा आशिर्वाद रुपेण एब्जॉर्ब जाता आमगे शरिरांतून अशी म्हाका दिसता. आनी स्वाम्यांनी संन्यास घेवन कितले वर्स 10 वर्स की चड अभ्यास केला तांगेल गुरुंगेल हातात म्हळ्यार ताणें कितले ग्रंथ वाचले आसता कसले नमुन्या गहन अभ्यास केला आसता. वी कांट इवन इमॅजिन. आमगेल कल्पने भायर आसता कितले तांणी मेहनत घेतले आसता ते ज्ञान अवगत कोण घेवच्याक आनी कडेरी तांगेल गुरुल्याक थावन ताजें अंडरस्टँडींग कोण घेवच्याक तितली वर्स तितले म्हयने तितले वर्स रात्र दिवस मेहनत करून ते अवगत केल्या ज्ञान तांणी आनी तेकल करता ती आमकां तें ज्ञान दिवंका म्हणून सिंप्लिफाय करतात. कारण तांगेले लेवल कितले हाय आसा तितले लेवलांत वचून आमकां कळना म्हणून आमचे खातीर ते तगू देवन येता. ती तगू देवन आमगेल्याची आमकां जिरशी आमकां कळशी शब्दांत आमकां तें आशिर्वचन सांगतात. आशिर्वचन म्हळ्यार आशिर्वाद रुपेण तांणी उलयले पुरो आमकां मेळटा. आनी तें करूंक तांकां वापस तितलोच अभ्यास करपा पडटलो न्हय. ते कठीण आशिल्ले अवगत केलेले सिंप्लिफाय करचे खातीर ही हॅज टू स्पेंड सम टायम ओवर इट. इज इट नॉट? हाव टू सिंप्लिफाय मग लोकांक कशें कळटलें कल सांगल्यार कळटलें. साद्या शब्दांत ते करूंक तांकां वापस टायम दिवंका पडटा न्हय. तांचे लागीं टायम थोडोच वेळ मस्तच वेळ टायम कितली काम आसतात तांकां कितले कडेन तांकां लक्ष आसता पडटा तरीकय ते आमचे खातीर टायम काडटा. ती आमकां ज्ञान दिवच्याक प्रयत्न करतात सिंप्लिफाय करून आमगेल्या भाशेन आमगेल्याचें उदाहरण आमकां दिवन ती दिवचें काम करतात. ते आमी ते स्वामीजी केन्ना पण आशिर्वचन दिवच्या बसता ती तेवढे पयले आयकू येतच न्हय आयकतच न्हय म्हणून चौफेर नजर फिरयतात. सगळ्यांगेली तोंड पळयता ती आयकू येतच की ना म्हणून तांगेले तोंडावेल एक्सप्रेशनान कळटा की म्हणून. आनी आमी आमकां आयकू येयनी जालें तरी आमी सांगची धैर्य करना. ती लाजता. ती मर्याद पावता. ती तशें करूं नज आमी मर्याद केले पावचे ते आमचे खातीर इतली मेहनत घेता ती आनी आमी मर्याद पावन अशीच ब्लँकली बसल्यार तांणी उलयलेले उपयोग कल कडेन
तांगेल मेहनत आहे व्यर्थ नवा. त्यांनी कितली मेहनत घेतलीच पुरा व्यर्थ की ना. तशी आम्ही करू नये. वेन ही इज कमिंग अवर वेज आमच्याक ते 100 पावल धांवन येता ती. आम्ही फक्त आमकां लाद दिसले रे उलोवच्याक मर्याद दिसल्या. हात वयर कोण दर्शवच्या शकतात ना की आमकां आयकूं येना. अशें करून हात वयर करचो. तितलें केल्यारय तांकां कळटा न्हय. कडेर ते लोक एडजस्ट करता. लोक समय एडजस्ट करता ती कडेर स्वामी उलोवच्या सुरू करता ती. आनी तांकां शब्द आनी शब्द आमगेल कानांत ठावन आमगेल हृदयांत वता. तावळीक तांणी केलेली मेहनत चीज जाता. तांणी इतली मेहनत कोण ते आमचे खातीर आशिर्वचन तयार केलेलं आसता, प्रिपेर केलेलं आसता आनी सिम्प्लिफाय केलेलं आसता. ताजे खऱ्या अर्थाने सार्थक जाता. आमगेल सार्थक जाता. ताजे ती तांकां सॅटिस्फॅक्शन मेळटा. तांणी केलेल्याचे तांकां दिसता ओ अडिना हांव केलेल्याचे उपयोग जाल्लो म्हणून दिसता. तेमी आमी कलकोरका मर्याद पावणे आमकां उलोवच्याक लाद दिसल्यारय अशी हात उंचकोन सांगता आयकूं येना जाल्यार आयकूं येना म्हणून हात उंचकोन सांगता. अशी सुद्दां कोरका म्हणना. अशी हात उंच केल्यार तांकां कळटा. कळना. आनी ते रेकॉर्डिस्ट कोण ते बशिल्ले आसतात पळय वॉल्यूम सान व्हड करूंक तांकां आमगेल हात पळोवन कळटा आनी त्या एरियांतून ते सावंड सम करता. ती तशीच स्वामी केन्ना आशिर्वचन सांगता ती उलयता ती कठीण आसता. आमी सादा लोक सिंपल लोक आमकां मस्तपण आमकां दिसता आम कळनाची हे कल्ल उलयतात ते कळणीच बा आमकां. स्वामीजी कल्ल उलयले म्हणून आम कळणीची म्हणून दिसता. कळूंक कठीण जाता म्हणून कळूंक कठीण जाता म्हणून आयकूंच ना हांवें. कळूंक कठीण जाता आम कळना बतें म्हणून सांगून आशिर्वचनाक बसचें ना हांवें. ते मात्र केन्ना खंय करूं नजो. तो आमगेल सद्गुरूंगेलो अपमान जाता. तांकां दिसच ना ते योगी जाल्यार आमकां दिसता आमी तांगेलो अपमान केलो दिसता. तशें करूं नजो. येता म्हळ्यार एक शेकोटी लायल्यार ते शेकोटी लागीं आनी ताजे तितले घेरांत आशिल्ले लोकांक आमी वचून उज्जाक हात लायतात वे ना न्हय जाल्यार दूर बसल्यार सुद्दां आमकां खूब मेळटा की ना ताजी. तशीच हें आशिर्वचन आमकां कळ्ळो कळना जावं आमकां ब्रेना लागता पावना जावं ते आमकां कान्नान ठावन भितर वता आनी सगळें आमगेल्या आंगा भितर पुरो प्युरिफाय करता. ते आमगेल मन तन बुद्धी सगळें प्युरिफाय करता. आनी अशें आयकता आमगेल्या स्वभावांतून फरक आमकां कळून येता. आमी चेंज जाले. आमी 1997 आशिल्ले बरी आतां आसत वे चेंज जाला की ना आमच्यांतून. आमी अशें आशिल्ले वे आमी कशें आशिल्लीं संवसारान बुड्डून हांगाचेर थंयच्यो खबरी करता बसतालीं. आतां आमी स्वाम्यांगेल खबरी करतात. वेळ मेळटा आनी स्वाम्यांगेल खबऱ्यो वेळ मेळ की अगो हें भजन तूं केतवें तें भजन तूं केतवें म्हळ्यार संपूर्णतया स्वाम्यान आमगेल जग व्यापून गेल्या आमगेल जग पुरा तन मन धनान आमी व्यापून गेल्या. स्वामीजीन आमकां संपूर्णतया चेंज केलें. कलमीत ते आमकां सगळें करूं लायता ती शिकयता ती कर म्हणून सांगता ती आशिर्वचन दिता ती. आशिर्वचना परिणाम तो ते शेकोटीन थावन कशी उब आमकां आंगा लागली तशी स्वाम्यांगेल सहवासाची उब तांगेल नुस्तें थंय आसचें थंय येवन बसचें तांणी तितलें आसलें आमकां पुरो. ते आमी ती एक आवस की कशकी
आमगेल पुरो कल्मश धुवन वता ते नित्य व्यवहार करतना आमकां स्वाम्यांगेल आशिर्वचन आपणा इतल्याक उगडास येता ती आनी ताजी चरवण जाता, विचार मंथन जाता ताजेर. अशी आवस कशी चरणाक दांत या नासता वळी शीत मऊ शीत जाता आनी कडेन गुरडून गुरडून तातूंत तूप मिठ्ठा हरळू घालून ताका लायता चरणाक आवस. तशीच स्वामीजी हे तांकां ज्ञान तांणी इतलें वर्स शिकिल्लें आसा त्या ज्ञान सिंप्लिफाय करून मऊ करून सिंप्लिफाय करून आमकां कळशी भाशेन आमकां कळशी दाखले दिवन उदाहरण दिवन काणये सांगून आनी कडेन सगळें जायना फुडें अमृत तुल्य भजन म्हणून आमकां तृप्त करतात स्वामीजी. त्यामिती आमी स्वामीजी कल दिता ती कल शिकयता ती कल उलयता ती ते पुरो आमी ग्रहण करून घेवंक आत्मसात करचे प्रत्येक गेल्या अंडरस्टँडिंगाचेर आसत जाल्यार कानान थोन भितर तरी वचो, दोळ्यान थोन भितर तरी वचो दर्शन. सो आमी आयले आतां आमगे लायफांतूच ताजी चीज कोण घेवया आमी. आशिर्वचन आमी आनी खंय वतात थंय आयकुनच्याक आमी वचना ती आमगेल्या स्वाम्या लगेच वतात आमी आशिर्वचन आयकुनच्याक हय. इथं म्हळ्यार तें आमचे खातीरच आसा ती आमचे खातीरच आसा ती आनी आमी तांचे खातीर आसा ती. तांणी आमकां सुदारचें आसा त्यामुळे ती स्वामी इतली कश्ट घेवन आशिर्वचन सांगतात ते आमी आयकूंक जाय. आपणाक कळना म्हणून यानाशी बसचें ना. म्हाका कळना गो तें मस्त कठीण पडटा म्हाका कळना चिकल उलयतात म्हणून हांव येनी गो तशें करूं नजो. तो स्वाम्यांगेलो अपमान जाता. आमी स्वाम्यांगेलो अपमान केल्यार जाता. तांणी इतली मेहनत घेवन आमचे खातीर तितले कश्ट काण येवन थंय बसून आमकां सांगिल्ल्याक नुस्तें तें बसून सांगनात ताजे पयले पूर्व तयारी. म्हाका गोतस आमी एक प्रोग्राम करचे आसल्यार कितली पूर्व तयारी आसता थोडे स्वाम्यांक ते इतले कठीण सब्जेक्टार उलोवचें आसल्यार तांकां कितली मेहनत करपा पडटा. त्यामुळे ती आमी तांगेले मेहनतीक न्याय दिवंक चीज करता ताजे ते इतले त्रास घेता आसता ती ताजे आमी चीज करता म्हळ्यार ते खऱ्या अर्थान समर्पण जाता. खऱ्या अर्थान समर्पण जाता. अर्पण कोण सोडटा ताका चरणांत तशीच आमी अर्पण करुया आनी मुखारी सगळीं आयकता ती मागत आसा जाल्यार थोडी जाणां आयकनात आनी थोडी जाणां ताकडे इगो म्हणून जाता. आमकां कळना तांणी उलयलें आमकां कळना कठीण आसता म्हळ्यार तें बरोबर नाय. इट्स नॉट रायट. सो आय थिंक I should wind up now. I have told enough. तुमकां कळ्ळें आसता अशें म्हण लागता. आनी म्हगेल्या हातान खाली चूक जालेली आसल्यार उलंच्यान चडून जालेलें आसल्यार स्वामीजी हांव तुमगेल क्षम मागता. सदैव तुमगेल चरणांत आनी गुरू सेवेंत चंद्रमा बिजू. आनी आशिर्वचन जायना पळय तांणी भजन म्हणचें आसता आनी एकच म्हणटा ती आज आमी कसलें म्हणया अशें म्हणून पळोवन म्हणटात. तांकां कसलेय नमुने इगो ना. त्या पंता आमी कारलो चुकलतळी तांणी हें म्हळें हे गुरु भव सिंधु तारक पूर्ण करी मम कामना तू सदा हृदयात राही हीच माझी प्रार्थना. आनी तुमकां गोताच स्वामीजीन म्हणटा थंय पेटी तबलो कसलें आसना ते ऑफ हँड म्हणटा ती फक्त ते मशिनार तांगेल्या सूर लायता ती आनी म्हणटात जाल्यार ते पद म्हणटना चिक्के गडबड जाली
सुरांत आणि शिवानी ऑडियन्सान बशिल्ली. शिवानीने म्हणून तो बरोबर सूर वयर हाडलो, वयर कितक सम केलें जस्ट जाल्यार स्वाम्याने ते हासता एक्सेप्ट केलें. अशें करून तिका म्हळ्यार तिका कले दिसूनच ह्यो आपण केल्लें म्हणून मर्याद दिसूनच, जो भंय दिसूनच म्हणून तिका हांसून तिका हें केलें. म्हळ्यार हां बरें जालें तूं म्हाका सुदारसून व्हेलें म्हणटात पळय आमी, तें एक्सप्रेशन दिवन तिका अशें केलें. आनी ही कंटिन्यूड द होल सॉंग एंड वेरी नायसली एंड वी ऑल गेव हिम साथ कोरस. आनी कडेर जायना पूण म्हणालें वय आतां हें करोन जायत लेगेन भायर वचची कमी जाल्या, भजन म्हणची कमी जाल्या, तेमी ती चिकेची अभ्यास उण जाला म्हणून हसता हसता म्हणाले. अशें आसता मनशाने अशें आसता. कौतूक दिसलें म्हाका, खूब कौतूक दिसलें. कितले लक्की आमी. एक फ्यू लायन्स म्हणटात तांणी म्हणलें पहिल्याच. हे गुरु भव सिंधु तारक पूर्ण करी मम कामना, तू सदा हृदयात राही, हीच माझी प्रार्थना, हीच माझी प्रार्थना, हीच माझी प्रार्थना. जय गुरु, जय शंकर.